बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो हांव सवांचेल अध्याय 8 वाक्य 12. हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांचलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. संवसाराचो उजवाड जावन आसलेल्या जेजून आमकां ताचे तावन प्रकाशच्या त्या उजवाडांत जियोंक आपयलां. आज ह्या आराधना मुखांत ताचे तावन फांगच्या उजवाडाचेर आमचो नियाळ करून सोम्या जेजूच्या उजवाडान आपणाची जिणी भरल्या गी तें समजून घेवंक तो आमकां आपयता. तर व्हडा मोगान आनी मानान आमच्या जिविताक उजवाड दितेल्या जेजूक आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावून गीत दैवी गायना मुखांत तावन गीत संको ये 3 पेज 20 जेजू बऱ्या गोवळ्या. Zatas hem poin kaba
कर तूं म्हाका कृपेन जातस हें पळय काबार सण सूख निसर्गांत सदांनीत म्हाका तुज्या हिंडाची शेळी जावन सांबाळटल्या जेजू बऱ्या गोवळ्या तुका जावर्गा आनी होगळाप सदांच म्हजी जिणी बरी जायसय म्हणल्या आशेवन ह्या म्हज्या जिणये मेटांनी तूं म्हाका एक बरो गोवळी जावन सांगात दिताय एक बरी तुका विधेय जावची तुजो ताळो पारकून तुजो पाटलाव करची शेळी जावंक तुवें म्हाका आपोवणें दिलाय सबार पावटी म्हजी जिणी संवसारी संगतींक लब्धता आनी अडचता तुजे तावन फांगचो उजवाड देखून मुखार समकोचे बदलाक संवसारी संगती तावन लाभचो उजवाड देखून तो संतोष भोगूंक हें जिवीत आशेता सोम्या आज हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळो कांत चलचो ना म्हणल्यार उतरां मरिफात तुजे थंय जियोवच्या जिवितांत उजवाडाची संपूर्ण भद्रती आसा तें तूं स्पश्ट करताय सोम्या देखून म्हज्या जिविताचो बरो गोवळी जावन तूं तो उजवाड फांकयता आसतना आराधनाचो वेळ तुजे संगीत करसून सदांच तुजे संगीत समकल्ली क्रिस्ती बावार्थी जिणे जियोंक गरजेचो आधार आनी कृपा म्हाका तूं दी म्हज्या जिणये पयनाद सदांच तूं आसाय म्हणलें पाती येवन आनी तुजे तावन फांगच्या त्या उजवाडाच्या प्रकाशान म्हजी जिणी चड आनी चड संतोशाची जाता म्हणलें वळखून घेवन ह्या संवसारांत म्हजी जिणीन चमकोवंक म्हाका कृपा दी संवसाराचो उजवाड जावन तूं आयलोय आनी संवसारांत येतल्या लोकांन तो उजवाड भोगचें आनी त्या उजवाडांत रावचें भाग तुवें आमकां फावो केलें मोगाळ्या सोमी आज तुजे तावन येवच्या उजवाडांत येताना जिणी सारकी करूंक जिणी बरी करूंक जायतीं पंथां आव्हानां आसात कित्याक तुज्या जिवितांत हांव वाडच्या उजवाडांत येवशीन हांवें म्हजी जिविताची मेटां चमकयलीं तर म्हजी दिश्ट कंचयली तर तो उजवाड म्हजी जिणी पारखीता सोम्या आनी तो उजवाड म्हजी जिणी पारखीता आसतना म्हज्या जिवितांतलें मेळेंपण काडून उडोवंक म्हाका उत्तेजन लाभता आनी जर तर तें उत्तेजन म्हज्या जिवितांत आसलें सगळें मेळेंपण काडून उडोवंक हांव प्रयत्न करिना जाल्यार म्हजें जिवीत काळोखाच्या मेटांनी चमकल्लें जिवीत जाता वय सोम्या आज आम्हा सर्वांक तूं तुज्या उजवाडांत येवशीन दिश्ट कंचोवंक आनी त्या प्रकाश भरीत उजवाडान आमची जिणी प्रकाशीत करूंक आपयताय म्हजें जिवीत सारकें करूंक तूं उलो दिता आसतना हर एक रितीन म्हज्या जिवितांत सर्व रितीनी तुजो सांगात आपणायलेलो संतोष भोगूंक तूं म्हाका आपयताय आज सबार पावटी ही म्हजी जिणी नियाळतना हांव काळोखांत आसा म्हणलें म्हाका भोगता सोम्या
विशेष करून म्हज्या आत्मीक जिविताची निर्लक्ष हांव सबार फावटी करता सोम्या. म्हजे वयर कोणी नांत हांव म्हाकाच धनी आनी म्हज्या चिंतपा प्रकार म्हजी जिणी हांव जियोंक सकता म्हणलें चिंतून हे जिणी पयन हांव मन धरून व्हरून आसा सोम्या. सबार पावटी मागण्या आत्मीक आचरणां खंयच्याच रितीन म्हाका एक फायद्याची बरेपण दिवची म्हणलें चिंतच्या बदलाक ती एक बंदड, ती एक अडखळ म्हणल्या बरी हांव म्हज्या जिवितांत भोगतां सोम्या. म्हज्या जिविता पयनार तें बावडतांचें जिवीत नाका म्हणलें भोगप तांतूं म्हाका कितें फायदो. तें पुरो म्हज्या जिवितांत गरजेचें न्हय म्हणलें चिंता पाठोवन सबार फावटी हांव म्हजी जिणी चमकतां सोम्या. म्हजे लागीं सगळें आसा, म्हाका कोणाय कडेन मागाचें म्हणली गरज ना. म्हज्या जिविताक जाय जाल्लें हांव आपणावंक सकता, संवसार म्हाका तें दिता म्हणलें चिंताप म्हज्या जिवितांत आज बळवंत जालां सोम्या. संवसाराची आधुनीक प्रगती आनी सर्व रितींनी तांतूं लाभच्यो हर एक वस्तू म्हाका संतोष दिवंक सकतात थंयसर म्हज्या जिविताची भद्रती आसा म्हणलें चिंतप आज म्हज्या जिवितांत बळवंत जालां सोम्या. कुटुंबांत समाधान ना सोम्या. कुटुंबांत एकवट ना सोम्या. कुटुंबांत आज तुजो उजवाड फांगचे बदलाक संवसारी दृश्टेचो उजवाड आमी सगळीं फांकोवन आसा सोम्या. सबार रितींनी आमच्या कुटुंबांत वैयक्तीक रितीचें जिवीत आमी जियोवन आसा. सगळीं सांगात आसा तरी आमचें चिंतप वैयक्तीक, आमचें काम वैयक्तीक, आमच्यो करण्यो वैयक्तीक, हर एक रितीन आमी जियोवची जिविताची चाल आज वैयक्तीक जाल्या सोम्या. तुज्या संवसारी मिसावाद्वारी तुवें दाखयलें तुजी जिणी वैयक्तीक न्हय, तुज्याच चिंतपा प्रकार आनी तुवें निर्धार घेतिल्ले मात्र तूं संपूर्ण एक पावयताय ताचे थंय तुजी मत केंद्रीत आसा म्हणलें तुवें दाखोवंक नाय बगार. हर एक तुजें मिसावाचें मेट देवा बापा थंय एकवटलेलें आसलें, देवा बापाच्या उजवाडांत परजळलेलें आसलें, देवा बापाच्या खुशे प्रकार आसलें म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय. आज मोगाळ सोम्या तें चिंतप म्हज्या कुटुंबांत आटोवंक म्हाका तूं करपा दी. म्हज्या कुटुंबाच्या हेर संद्यांनी केवल म्हजें आयका जाय, म्हज्या चिंतपा प्रकार तांणी चला जाय, म्हज्या चिंतपा प्रकार हर एक तांचे निर्धार जाय जाय म्हणलें चिंतप आज बळवंत जावन येता. कुटुंबांतल्या भुरग्यांक आज आवय बापाय थंय मान गौरव उणें जाला. सर्व रितींनी देखीवंत जिणी आवय बापाय तावन घेवंक तीं तयार नात. शिकप जाणवाय तांच्या जिवितांत आज भावार्थाच्या चालीक इडें करून दिनात तसली चिंतपा आज तांच्या मोती काळजांत उदेतात. हर एक रितीन आवय बापायन सांगिल्लें काम तिरस्कार करून आपणाक कितें खुशी दिता तें चिंता पाठोवन ती सगळीं कामां आज भुरगीं कुटुंबांत करनासलें आमकां भोगतात सोम्या. आज आमच्या जिवितांत तुज्या संगतपणान जियेल्ली जिणी जियोंक आमी प्रयत्न करिना सोम्या. आज असले काळोख आमच्या जिविताचेर आवरत जावन आमची जिणी अडचितात सोम्या.
आमच्या जिणयेक तुजे तावन लाभची ती बद्रती आज आमी होगडावन घेतले बरी आमकां भोगता सोमया. वर्त्या आशेन, वर्त्या मोगान आनी वर्त्या आशिर्वादान हे जिवीत म्हाका तुवें दिल्लें. आनी ह्या जिविताच्या हर एका संगतींनी तुजो मोग करूंक, तुज्या सांगातपणांत ही म्हजी जिणी जियोंक तुवें म्हाका प्रेरण दिल्लें. आज तें प्रेरण म्हजे थंय उणें जावन आयलां सोमया. आज म्हज्या जिवितांत भावार्थाची वाडावड करच्या बदलाक म्हज्याच शारिरीक चिंतपाची, शारिरीक कुडीची वाडावड मात हांव देखतां. मोगळा सोमया, ह्या वक्ता तूं म्हज्या जिविताचो उजवाड, तूं म्हजें जिवीत चलोवपी म्हणलें मानून घेवन ही म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कृपा दी. आज हो नियाळ करून म्हज्या आयच्या दिसाची सर्व कामां, सर्व योजना, म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याचें जिवीत, म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्याच्या जिवितांत येवचें चिंताप करची ती कामां सगळीं तुका समर्पण दिता सोमया. त्या सगळ्या संगतींनी तुजी कुशी पाळोवंक, तुजी बेसांवां घेवन तुका विधेय जावन तूं म्हज्या जिविताचो उजवाड, तूं म्हज्या जिविताचो बरो गवळी, तुज्या हिंडाच्यो शेळयो जावन आमी जियोवन आसाव म्हणलें चिंताप आमच्या कुटुंबांनी रच सोमया. म्हज्या जिविताचो बरो गवळी जावन म्हजी जतन तूं कर. दैवीक सक्तेन म्हाका बरोवन म्हज्या जिणये पयणार तुजो संगात आपणावन जियोंक म्हाका कृपा दी. बरो गवळी जावन तूं म्हजें जिवीत चलयतना तुजे सावळेंत जियेल्लें जिवीत मात्र सडीत तृप्ती दिता म्हणलें चिंतून जियोंक म्हाका कृपा दी. सर्वेस्पराचे गरी हांव जियेतना म्हाका संपूर्ण बद्रती आसा, सांगातपण लाभता, जिवीत म्हजें प्रकाश बरीत जाता म्हणलें पातयेवन ही जिणी जियोंक म्हाका तूं कृपा दी सोमया. ह्या वक्ता ह्या म्हज्या जिविताचें समर्पण करता. म्हज्या आयच्या दिसाची सगळीं कामां तुका समर्पण दिता. तुज्या आशिर्वादांनी म्हाका तूं भर. म्हजी जिणी तुज्या कृपेन प्रेरीत कर. भावार्थांत, मागण्यांत आनी आत्मीक आचरणांत बळवंत जावंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावन आनी भयणीन आमच्या जिविताचें समर्पण करया. आमची जिणी सोमयाक समर्पण दिवन सर्व रितींनी सोमी आमच्या जिविताचो गवळी म्हणलें मानून घेवन हें गीत आमी गावया. दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E64 पेज 145. सोमी म्हजो गवळी कितेंच म्हाका उणें ना, सोमी संगी आसतना बेंबिरांत म्हाका ना. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तुमचो सोम्या दिर्वे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां,
जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग तुजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सगळो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सगळो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता तुजे सारके पेल्या थंय देखता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सगळो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासून रचलाय म्हाका मेलच्याक एक दीस सरगार तुका जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता जेजू हांव तुजे थंय जियेता तुजेच पासून रचलाय म्हाका मेलच्याक एक दीस सरगार म्हाका जेजू हांव तुजे थंय जियेता व्हरतो तूं एक मोग मोजो केलो मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो पुण्या रूपार खान तूं जालोय कुर्सार तुजो जीव सय जिलोय व्हरतो तुवें मोग मोजो केलोय व्हरतो तुवें मोग मोजो केलोय मनशा रूप घेवन संवसारान जियेलो पुण्या रूपार खान तूं जालोय कुर्सार तुजो जीव सय दिलोय व्हरतो तुवें मोग मोजो केलो जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता सगळ्या काळजान मोग मोजो करता संवसारान म्हाका कांयच नाका तूं सगळो सौम्या दिर्वे म्हाका जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता आमच्यो गरजो आनी ते समाज सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता अलिशा डिसोजा देवाकर गांदिता सिसिलिया पिरेरा 70th बर्थडे सिरिल जुलिया डिसोसा उर्वा मंगळूरू जल्मा दिसा बाबतीन देवाकर गांदिता शर्लिन मतायास देवाकर गांदिता जॉयल डिसोजा बळकुंजे डेलिशा रेगो बचपे थावन हे आमच्या भाऊ भयणीक जल्मा दिसाचे उल्हास पाठयता सदांच देवाचे आशिर्वादां तांचेर आमी मागता तशेंच हेर सबार आशिर्वादां पासो देवाक हाजर गांदिता कॅटरॅक्ट सर्जरी बऱ्या रितीन जाल्ल्या पासत मेबल एम्ब्रोस मतायस हर एक बेसांव आपल्या जिवितांत जोडलेल्या पासत प्रिमा ज्योती बेनीस आपल्या जिवितांत जोडलेल्या बेसांव पासत हरीश फेर्नांडीस तशेंच एक्सिडेंटांतले राखून व्हेल्ल्या पासत देवाकर गांदिता जयेश देवाकर गांदिता क्लॉटी डिसोजा देवाकर गांदिता स्वेलन डिसोजा तशेंच जिवितांत देवाचो आदार गरजेचें म्हणलें समजून सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आपली गरज उसारता मायकल फुर्टाडो मुल्की तावन विल्सन आनी मारिना डिमेल्लो आपल्या जिवितांत भुरग्यांचे देणे लाभोवंक आनी हर एक आशिर्वाद लाभोवंक देवाचो आदार मागता
देवाचो आदार मागता संतोष प्रज्वल रिया मतायस विजय तावनो हे इरादे आनी आमचे हेर सबार इरादे आसात साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार आमी ते दवरया जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमण ससनीक नायज सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता बर्थ एनिवर्सरी ऑफ लेट मिसेस सेलेस्टीन लुईस soul of Henry D'Souza, Eunice D'Souza, soul of Gerald Gomes Udupi, all departed souls in the family by Marina Di Mello, soul of Paul Siqueira Kinigoli, soul of Marcel Moras Pakshikere, soul of Victor Mendonça Udyavar, soul of Mary Mendonça Udyavar, soul of Salvador Mendonça Udyavar, soul of Juliana Mendonça Udyavar, soul of Benedicta Fernandez Kalyanpur, soul of Agnes Mendonça Udyavar, soul of Lily Meneges Kundapur, soul of Lucy Fernandez Kalyanpur, soul of Ramya Fernandez Gurpura Kaikamba, souls in purgatory by Sylvia de Costa Kuwait. ह्या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय आमी मागता आसतना आमची जिणी साक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार दवरून ते जेजूचे आशीर्वाद आयच्या दिसा खातीर आमी दिंबियांनी पडोवन मागून घेवया. Sacramenta सष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सल्वोन वेच्या अस्कत विश्व्यांग भावार्थाचे बळ देव्या जशें बापा तशें पुताक उल्हास आनी स्तुती जावं पदवी महिमा ससनाक ससनाक एका ताळ्यान हरसिता तुका दोगांच्या स्पिरितान समासमे नावाडता. आमेन. काकुळतीच्या बापा दया दाखय पुवेजीनी जीव कुरपाला बोय बलिदान हे भेटून जिनी बदलूंक फावो कर आमकां तूं तुज्या भुरग्यांक. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाजता विशेष रितीन जेजू आमच्या जिविताचो उजवाड म्हणलें मानून घेवन त्या उजवाडा दिवशीन ह्या प्राचिता काळार समकोंक पवित्र सभा आमकां पळयता. जेजूच्या त्या उजवाडान आमची जिणी बरी जाता आनी जेजूच्या त्या प्रकाशान सदांच आमी धैर्यान
आनी संतोषान आमची जिणी मुखार सुमकोंक सकताव म्हणलें स्पश्ट जाता. देखून ही मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना विशेश रितीन आमच्या जिवितांत जेजू संवसाराचो उजवाड जावन आयिल्लो आनी तो म्हज्या जिविताचो उजवाड म्हणलें मानून घेनातल्या खातीर संवसारी सालीक आनी संवसारी उजवाडाक म्हजी जिणे केंद्रीत करून जियेल्ल्या खातीर देवा कडचें बोगसाणें मागया आनी हे मीस फावती परी भेटोवंक आमकां आमी आयतीं करया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच संकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकलूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुझे उतरां वर्ते कृपेन तूं आमकां सगळ्या आशिर्वादांनी भरताय. आदल्या पातकी जिवितांतली उतरून नवे जिणेची साल आमी धरूं आनी अशें सासनाच्या राज्याचे महिमेक आमी तयार जावन मागताव. आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वचप. ते लोकांचे मलगडे आनी मुन्सिपीदार देखून जमत तांकां सतमानली आनी तांणी सुजानाचेर मरणाचें फर्मान मारलें. तेदना सुजानान व्हडल्यान बोव मारून म्हळें, ससनाच्या देवा, सगळे गुट तूं जाणाय आनी सगळ्यो वस्तू घडचे आदींच तूं त्यो वळखताय. ह्या मनशांनी म्हजेर विरोध फोडकिरी साक्ष दिल्या म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हजेर आरोप घालून सांगलां तें कांयच हांवें करूंक ना, तरी हांवें आतां मरूंक जाय. सर्वेस्परान तिची बोब आयकली आनी तिका जिवीशी मरूंक व्हरतले तेदनाच देवान दानियेल नांवाच्या एका तरणाट्या थंय आसलो तो पवित्र आत्मो जागयलो. दानियेलान व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, हे स्त्रियेच्या मरणांत म्हाका कांयच वांटो नाका. सगळो लोक ताका पळोवंक लागलो. तांणी ताका विचारलें, हें तूं सांगताय तें कितें? ताचे मदें उबो रावन ताणें जाप दिली, इस्रायेलीतानो, सरकी तपासणी करिनासता आनी सत सारकें सोदून काडिनासता इस्रायलाचे एके दुयेचेर मरणाचें फर्माण मारूंक तुमी इतली पिशी गाय? मनसुबेच्या जाग्यार परतून वसा, कित्याक तांणी तिचे विरोध फोडकिरी साक्ष दिल्या. सगळो लोक वेगी वेगी थंय परतून गेलो आनी हेर मालगाड्यांनी दानियेलाक म्हळें, ये आमचे मदें बस आनी तुज्या मनांत कितें आसा तें आमकां सांग, कित्याक देवान तुका एका जाणट्याचें स्थान दिलां. दानियेलान तांकां म्हळें, हांकां दोगांयकी पयस पयस दवरा आनी हांव तांची तपासणी करतलो. तांकां पयस पयस करतास दानियेलान तांच्या एकल्याक आपोवन विचारलें, तूं नश्टेपणान म्हातारो जालाय आनी आतां तुवें आदीं केल्ल्या पथकांची केस्त तुका मेळची आसा. निरापराधी आनी प्रामाणीक मनशाक जिवीशी मारिनाका अशें सर्वेस्परान म्हळां तरी तुवें अनिती निर्णय दिल्याय. निरापराध्यांक केस्त लायल्याय
आनी गुन्यांवकारांक सुटका दिल्याय. तर आतां सांग आमकां, खंयच्या रुखापंदा ती दोगांय संगाता आसलेली देखली? ताणें जाप दिली, एका बाबूल रुखापंदा. दानियेलान म्हळें, बरें, तुजी फोटो तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाच्या दुतान देवा कडचें फर्माण घेतलां आनी तो तुका कातरून तुजे 2 कुडके करतलो. ताणें ताका धाडलो आनी दुसऱ्याक आपोवन हाडूंक फर्मायलें. ताणें ताका म्हळें, तूं कानानाची संतत न्हय जुदा, सोबायेन तुका बुलयलो आनी कुडीचे आशेन तुजें काळीज नश्टें करून सोडलें. अशेंच तुमी इस्रायलाच्या दुवा लागीं वेव्हार करतल्यात आनी तुमकां भियेवन तांणी तुमची खुशी केली. पूण जुदाचे एके दुवेक तुमचें नश्टेपण सोसूंक जायना. तर आतां सांग म्हाका, खंयच्या रुखापंदा ती दोगांय संगाता आसलेली तुवें देखली? तांणी जाप दिली, सिंदूर रुखापंदा. दानियेलान ताका म्हळें, बरें, तुजी फोटो तुज्याच माथ्यार पडटा, कित्याक देवाचो दूत तुका कातरून तुजे 2 कुडके करूंक आनी तुमचो दोगांयचो नाश करूंक हातांत तलवार धरून रावला. तेन्ना थंय जमलेल्या सगळ्या लोकांन व्हडल्यान बोब मारून आपणाचेर विश्वास दवरतल्याक सोडयता त्या देवाक वखाणलो. उपरांत तो लोक त्या दोगां मलगड्या विरोध उठलो, कित्याक दानियेलान तांची फोडकिरी साक्ष तांच्याच तोंडांतली भायर काडून दाखयली. मोइजेच्या धर्मशास्त्रा प्रमाणे जी क्यास्त ते आपल्या पेल्याक लावंक सोदताले तीच क्यास्त तांणी तांकां लायली. तांणी तांकां जिवीशी मारले आनी हे परी त्या दिसा एक निरापराधी जीव वंचून उरलो. देवाचें उतार हे. देवाचें व्हड उपकार. श्लोक. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणें ना. पासवो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशी म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसा ती म्हाका धैर्य दितात. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. गर्द देवान म्हज्या दुस्माना उजीर तुवें तयार केलाय. तेलान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोण ओमतता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सोबे आसतली आनी सर्वेस्पराचे घरी सदांकाल हांव जियेतलो. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियेवचो ना, कित्याक तूं म्हजे सोबे आसाय. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. पातक्यांचें मरण म्हाका नाका. आपली जिणी बदलून ताणें नवी जिणी जियेल्लें म्हाका जाय म्हणटा सर्वेस्पर. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे बरीत राया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सौम्या. जेजू लोकां जम्या लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो.
फरिजेव ताका सांगे लागले, तूं तुजेच विशान साक्ष दिताय तसले साक्षेक मोल ना. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, हांव म्हजेच विशांत साक्ष दितां तरी म्हजे साक्षेक मोल आसा. कित्याक हांव खंय तावन आयलां आनी खंय सरवेतां तें तुमी नेणात. तुमी सैमीक दृश्टेन फैसल दितात, हांव कोणाचेरी फैसल दिना. आनी एका वेळार फैसल दीन जाल्यार म्हजें फैसल सारकें. कित्याक हांव एकलोच ना, बकार म्हाका धाडलेलो बापच म्हजे सांगाता आसा. दोग साक्षी एक संगती विशांत एकच रितीन सांगतीत जाल्यार ते सांगतात तें खरें म्हण तुमच्या नियमशास्त्रांतच बरोवन आसा न्हय. हांव म्हजे पक्षेन साक्ष दिता, म्हाका धाडलेलो बापी म्हजे विशान साक्ष दिता. तांणी ताका विचारलें, तुजो बाप खंय आसा? जेजून तांकां जाप दिली, म्हाकाय तुमी वळखनात, म्हज्या बापाकी वळखनात. म्हाका तुमी वळखल्यात जाल्यार म्हज्या बापाकी तुमी वळखतले आसल्यात. ही सर्व उतरां जेजू देवळांत शिकयतना धर्म पेटे लागसार उलयलो, पूण कोणेंच ताका कैद केलो ना, कित्याक ताचो वेळ ते दोळ पर्यान येवंक नातलो. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीलो, आमी आयकलेली दोनी वाचपां आमची जिणी जेजू थंय एकवटीत जाल्ली जिणी जाल्ल्यांत आमकां सर्वरितीचो संतोश लाभता. कितेंय कश्ट आसल्यार आमची जिणी थंयसर नासाच्या वाटेन समकाना म्हणलें आयच्या वाचपांद्वारे आमकां स्पश्ट जाता. देखून सुजाना विशांत सुजानाचें जिवीत कसलें तें जावन आसलें सविस्तार रितीन आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकलें. विशेश रितीन आपली जिणी सर्व रितीनी देवाच्या योजना प्रकार ती समकोन आसली. आनी एक वर्तें बेसांव जावन वर्ती सोबाय सुजानाक देवान दिल्ली. आनी त्या सोबायेक बुलोवन दोग जाण दादले आपल्या जिवितांत तिचे तावन शारिरीक सुख भोगूंक आशेत आसतना ती कबूल जायना. कित्याक देवाच्या वाटेन समकोची जिणी तिका प्रामुख्यता दिवंक पावल्ली आनी हर एक रितीन तो संतोष त्या जिवितांत हांव तिका लाभल्लो. त्या खातीर संवसारी दृश्टेन कितें संतोष दिता तें आपणावंक ती तयार नातल्ली. देखून तिच्या जिवितांत फट फिर्याद घेवन ते दादले लोकांक उत्सांबळ करयतात आनी तिची जिणी नासाच्या वाटेन तिका नास करूंक ती अविधेय जावन अविश्वासपणान पाड करण्या मारिफात आपली जिणी जियोवन आसा म्हणलें तांकां ते स्पश्ट करूंक निर्धार घेतात. आनी असलो निर्धार देवा समकार दानियल प्रवादी मुखांत फट जाता आनी संवसारांत विश्वासपणी आनी भावार्थांची येयलेल्या सुजानाक परत नवें जिवीत लाभता. त्या खातीर आयच्या वांजेला मारिफात जेजू स्पश्ट करता की हर एक रितीन जेजूक वळखल्ल्यांत बापाक आमी वळखूंक शकता आनी ताच्या जिवितांतय एकवटीत जाल्ली जिणी आमची आसा तर तो उजवाड जेजू तावन फांगसो आमची जिणी प्रकाशीत करता म्हणलें आमकां स्पश्ट जाता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आमच्या जिविता पळयणार हर एक आमच्या भाव भयणी संगी आमी जियेता आसतना आनी एकल्याक मानान स्विकार करूंक आनी एकल्याचें बरेंपण जाताना ताका होगळीक दिवंक आनी एकल्याक सर्व रितीनी देवाचे आशिर्वाद लाभता आसतना म्हज्याय जिविता मुखांत त्या मनशाच्या जिवितांत बरें आशेवंक आमी प्रयत्न करता. सुजानाच्या जिवितांत सर्व बरें जालें. सर्व रितीनी देवाचो आशिर्वाद तिच्या जिवितांत लाभलो आनी तिच्या जिवितांत लाभलेल्या त्या आशिर्वादान संवसारी दृश्टेन त्या दादल्यांनी आपल्या जिविताक लाभ जोडूंक पडयलें. पूण देवांतय एकवटलेल्या सुजानाक सर्व रितीनी ती भद्रती लाभली. तशेंच आमच्या जिवितांत जर तर जेजूक संवसाराचो उजवाड जावन आमी घेता,
जेजूक आमच्या जिवितान सदां नीत स्वीकार करून त्या बद्रतेन आमी जिणे जियेता तर आमची जिणी नवी जाता, आमच्या जिणेंत बरेपण लाभता, आमची जिणी सदांच जेजूच्या उजवाडान प्रकाशीत जाता. तर ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार ही कृपा आमी जोडच्याक देवा तावन ताचो आदार मागून घेवया. आमेन. Da casoro arpita he bapa punya vaina sangi bapa samarpita amkas tuka ge bapa kani kamchi mogan tuka आज भेटोंची किरकोळ तरी मोगान करची दयेन बापा तूं स्वीकार कर. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पळय सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव पवित्र देवा, आमच्या मोगाळ बापा पास्काची परब संभ्रमूंक आमी तुजी भुरगीं तयार जाता. ह्या प्राजिता काळाचे दंडवणेचो फळ कसो आमची नितळ जाल्ली काळजां तुका आमी संतोषान भेटयशीं कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसो, तुमची सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व तय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं सगळ्या संवसारांत जिवीत मेळ्ळें आनी आमची काळजां करूंक पावली तुजे महिमेची वाखणणी. आपल्या कुर्साच्या उतरावर त्या बळान जेजून संवसाराची नीत केली आनी आपली पदवी फांकयली. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस por tu सर्गाणी संसार मला तुझ्या वैभवा, तुझ्या वैभवा ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय, जय जय जय. ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय, ऊन सर्गीन तुका जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची इजर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें हें रगत पातकांचे मोक्षाने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस्त मनशां पसोत हें वारवतलें.
हे म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो गुट परगटूया. सौम्या जेजू आमी होंडोकाता आनी हे कासिंतले पिता तितले पोटी तूं वैभवान येसर आमी तुझे मरण परगटता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कालसो तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सवतले आम सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. हांगासर जमलेल्या आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकुवार मरिय देवाची माये संगाती भगवान सुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सोडवंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता आनी राजवट चलयता आयज ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकांक शांती दियात. देवाची शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शेडी संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. ही जावन
आसा देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयलेले आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमचे तरांचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. काळीस मुझे आशेवन आसा काळीस मुझे लालेवन आसा ये जेजू सेवच्याक तुका ये वेगी बुकता भयण्या तुज्या तूं बरो गोडी हांव तुजी शेळी हरे घडी राखताय तून बुके वेली बुक संपाका मेळी सोरो दिवून पोसताय काळक्या अंतरानी देवो जावून येताय संसारी पोयणारी बरो समजो जाता ये वेगे हांव मोग तुजो करता काळीज मुझे आशेवन आसा काळीज मुझे लालेवन आसा ये जेजू सेवच्या तुका ये वेगी बुकता भयण्याक तुज्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा तुज्या संस्कारा वरवीं तुवें आमकां बळ दिलाय ह्या बळान आमच्या वायट वंदवण्यांचेर झुजतल्या आनी आमचे आत्मे नितळ सांबाळतल्या म्हूण भासतीत हांव अशें जेजूचो पाटलाव करून तुरतान आमी तुजेशी पावाशी कर क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोर्सा सावळे रावून तरी विशेव आमकां मेळटा जावचे सगळे आमच्या बोऱ्याक थंयसर आमकां कळटा. क्रिस्ता कोर्सा अमरुका पोटलोन दलाय सोम्या सरमान होगला फावो तुका हासन जालाय देवा हासन जालाय देवा. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार मरी आशीर्वाद देव आमकां. भजन कुर्साचे गुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या अंधस्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.